21 तारखेर बागेंत फ्रांसीस शावेराच्या दोभाषीक दाखोवणेची रेलिकांचेर दाखोवणेची आमी सुरवात करता। हे दाखोवणेचो विशय हो जावन आसा आमी शुभ वर्तमानाची परगटणार। बागेंत फ्रांसीस शावेर युरोपांतल्यान आमचे मदें आयलो शुभ वर्तमानाची बरी खबर परगटूंक आनी आखे उदेंतीक ही शुभ वर्तमानाची बरी खबर परगटूंक 10 वर्सां ताणें आपलें जिवीत खर्चिलें। ही ताच्या रेलिकांची दोभाशीक दाखोवन देवान आमकां दिल्ली एक व्हडली संदी। आमी आमचो भावार्थ देवाचेर खोलावूंक आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत, खासगी जिवितांत, आमच्या फामिलींनी, आमच्या समुदायांनी, आमच्या फिरगोजांनी, आमच्या गोंयच्या आनी भारताच्या समाजान आमी जेजूचे उर्बेभरीत गोवाय जावं। न्हयच आमच्या उतरांनी आमच्या कोरण्यांनी जेजून हाडलेली शुभ वर्तमानाची बरी खबर बागेंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी उर्बेन परगटूं। तुमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो बागेंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांच्या इस्पोजिसांचो काळ हांव देतां आनी हो काळ आमकां सगल्यांक रीत भाशेन गोंयचे पवित्र सभेच्या दर एका वांगड्याक ओत्मीक फायद्याचो जावं। आमी सगळे बागेंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत जेजून हाडलेले बरे खबरेचे उर्बे बरीत गोवाय कशें जियोंक पावूं।